सायबाक कन्विन्स करचें हें करचें पडटलें इन्फॉर्मेशन हय जो पळय आतां कंप्लेन दिल्या फट्टर हय वास्को जो पळय इन्सिडंट जाला तो आमच्या गोंयच्या सायबाचेर वायट नाका जाल्ल्या उतरांनी उलयल्लो आसा आनी ताका लागून ही आमी कंप्लेन दिल्लेली आसा तशेंच जे ऑर्गनायजर आसा तांकां एरेस्ट करपाची गरज आसा तेंचेरूय FIR रजिस्टर जावपाची गरज आसा कित्याक कार्यक्रम तेंच्यांनी घडोवन हाडलेलो आसा कट्टराक तेंच्यांनी हाडलेलो आसा म्हणजे हे सगळे प्लॅन करून ते येयलेले आसा ताका लागून ऑर्गनायजर जे आसा तेंचेरूय FIR रजिस्टर जावंक जाय आनी हेजेरूय जावंक जाय आनी आमचो आख्ख्या गोंयच्या जनतेचो रिक्वेस्ट आसा डिमांड आसा की ताबडतोब तेजेर केस रजिस्टर जावन ताका एरेस्ट करून हाडपाचो बेगीनच्या बेगीन नाजाल्यार जितले डिले जाता न्हू तितले आख्खे गोंय पेट्टले लोक आमचे वाड्याचे ग्रुपाचे खंयचे कांय सगळे लोक भायर सरपाचे आसा तेन्ना लागून रिक्वेस्ट करता पुलिशेक की जाता तितले बेगीन ताका खंय आतां सोदून काडा खंयच्या गुडान लिपला तो पळया आनी हाडा ताका भायर ओडून आनी आमच्या समोर आमकां इन्फॉर्म करा हांगरूय जावं तो हांगरूय रजिस्टर जावंक जाय केस कित्याक अंडर सेक्शन 399 हेच्या BSN तेच्या सेक्शना हांगर तेणी आमच्या ज्या अपमानाची उतरां उलयल्या ताका लागून हांगर तेजेर केस रजिस्टर जावपाक जाय वास्को स्टेशन ते पुलीस स्टेशन घेता ते कुशीन पूण हांगा तेणी आमकां अपमान केला आमकां कॅथलिकांक आमच्या हिंदू भावांक अपमानाची उतरां उलयल्ली आसा त्या सेक्शना प्रमाणे ताका रजिस्टर करूंक जाय तेजेर हांगर केस एक्ट 2023 ओके ह्या प्रमाणे ताका हांगर रजिस्टर जावंक जाय हे सेक्शना प्रमाणे वास्को करता ते कुशीन पूण हांगर हे सेक्शना प्रमाणे सुप्रीम कोर्टाचे ऑर्डरी आसा जजमेंट आसा सुप्रीम कोर्टाचे ओके त्या प्रमाणे कायदो सारको जावपाक जाय इतलेच आमचो डिमांड आसा आनी रिक्वेस्टूय आसा तांकां ताबडतोब जाल्यार आमच्या लोकांक प्रोवोक करता असले उतरां उलोवन वायट उलोवन आमच्या लोकांक आमी गोंयकार शांती गायेचे आमी शांती सगळे आमी मेळोन आसा जावं हिंदू जावं मुस्लीम जावं कॅथलीक सगळे आसा तेंच्या चवथीक बी हांव जाल्यार सगळ्याक भोंवता आमच्या क्रिसमसाक ते येता दिवाळेक आमी वयता मुस्लिमाच्या ईदाक आमी वयता ते आमच्या हेका सगळे आमी गोंयची एके भाशेची एक परंपरा आसा युनायटेड म्हणून आख्ख्या जगाक फामाद आसा गोंयकार हे आमचे सुशेगाद आनी युनायटेड म्हणून हे जे पळय फूड घालूंक सोदतात हांगर येवन हे भायले कुत्रे म्हटल्यार जाता तांकां ते पिसवल्ले आहा ते सद्या गोंयची युनिटी पळोवन ते पिसवल्ले आहा ताका लागून गोंयांत फूड घालपाचे हे प्रयत्न करता पूण हांव सांगूंक सोदतां ते कितलेय प्रयत्न करूं तांकां ही सजा जातली आमी इतलो ते ओगी रावला ह्या फुडें आमी ओगी रावपाचे ना दोनदा जाले वेलिंगारांनी अशेंच केलेले आनी मागीर तो लिपोवन रावलो अरे हांव म्हणटा तुका तर गट्स आहा तूं उलयताय न्हू जा पुलिशेक समोर पळोवया तुजे गट्स हांवें तर कितें उतरां उलयल्लीं म्हाका केन्ना पळय हांव येता हांव लिपोवन रावपी मनीस न्हू तुका तर गट्स आसा तूं उलयता आमच्या गोंयच्या सायबाचे लोकांची आमची भावना दुखयता जाल्यार यो मरे मेळ पुलिशेक जा सरेंडर भिवन कित्याक रावता पुलीस स्टेशनार येवपाचें कारण म्हटल्यार आमचे सगळे म्हापशेकार भाव हांगासर एकठांय जाल्यार आनीकूय खूब लोक येवपाचे आसले खूब आमचे म्हापशेकार भाव कित्याक आयज आमच्या लयराईची जात्रा शिरगांवां पयले सुवातेर हांव सगळे आमचे जे हिंदू भावीक आसा तांकां हे जात्रेच्या हितून परबी दिता आनी बरे भाशेन तेंच्यांनी थंय जात्रेक वचपाचें आनी बरे भाशेन लयराईन तांकां आपल्या घरा धाडपाचें आयज आमी हांगासर येयल्या जे इन्सिडंट जाला वास्को काय कट्टर काय फट्टर ते हांव नको लोक अशें म्हणटा हांव ताका काय हांव वळखना ताका जे तेणे गोंयच्या सायबाचेर आमच्या जे वायट उतरांनी उलयला आमच्यान आयकूंक जायना शिस्ता जरी तर कट्टर म्हाका मेवळलो त्या टायमार हांव नको आसलो हांव कितें करतलो आसलो पळय तो कित्याक असली उतरां अपमानाचे आमच्या देवाक तूं उलोवना काय तुज्या देवाचेर आमी कांयच उलयना तूं भायलो मरे तूं मातीकडलो खंयचो तरी भायलो तूं येवन हांगर भोगताय तुका भोग म्हणटा म्हणून तूं भोगताय अरे आमचे हे मंत्री आमदार आसा ताका ओगी करात मरे जाल्यार तेचे कडलो मायक काडून घेयात ना जाल्यार उठोन वचपाचें तुमचे कडेन काडूंक जायना जाल्यार तुमी उठोन देंवन सकयल वचोंक जाय आसलें तेन्ना ऑर्गनायजरांकूय कळटलें ही मिटींग ते प्रोग्राम केलो सनातनान अशें सारकें न्हू तेंच्यांनी तो ऑर्गनायज केलो अरे हे सनातनाचे लिडर म्हाजे कडेन येतात डोनेशनाक मरे म्हाजे कडेन रिसिटी आहा तेंच्यो आमी भेदभाव करिना
जावं ते बरे कार्य करता म्हणून, पूण असले घाणे रेडे हे म्हणजे गोंय आमचे कबार करपाचे, जी युनिटी आसा आमची, जी हार्मनी आसा ते कबार करपाचे हे भायल्यांक हाडटात आनी हांगर हे करता. आमी सहन करूंक दिवपाचे ना, चड उलयना, कित्याक काल आमी आमच्या काँग्रेस ब्लॉकान काल आमी थंय कंप्लेन दिलेले आसा अंजुना. परत काल सारचे आमच्या म्हापशेच्या ब्लॉकान हांगासर दिलेले आसा, हांवूय आसलो तेंच्या वांगडा. आयज आमचे सिनियर सिटीजन आसा हे पळय हांगर सगळे भाव ते एकठांय जाला आनी आमी तेंच्या वांगडा सपोर्ट केला, कित्याक आमच्या देवाचेर, आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर अपमान जाल्लो आसा. ही नाका ती उतरां उलोवन तेणे आमकां भडकायल्ले आसा. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां, आमी गोंयकार, आमी सुशेगाद, जरी तर आमी उठले जाल्यार कोणाच कडेन कापासाद आसची ना आमकां गोंयकारांक आडोवपाची, हे हांव सांगूंक सोदतां. आख्ख्या गोंयान पळय पेटलां, सगळ्याक वयता थंयसर, हे तर पेटात न्हू, हे केन्ना गोंयान पळय जावंक ना. तशे सगळे धर्माचे लोक आसात आमच्या वांगडा. आमचो पळय आमचो भाव कळ्ळें न्हू, कितलेशे हिंदूच आसा हांगर, मुस्लीम आसात आमच्या वांगडा आनी आमी कॅथलीक आसात, कळ्ळें न्हू. पूण हे अशें आख्ख्या गोंयान जातलें, जाता तितले बेगीन आमचे होम मिनिस्टर गोंयचो डॉक्टर CM तेका सांगूंक सोदता हांव, ताबडतोब तुजी यंत्रणा लाय, सगळ्यांक कामाक लाय, धाड CIDक धाड, आनीक धाड, ग्रूप धाड 5-6 कडेन, घाल तेका बेगीन उखलून हाड खंयचो आहा पळय तो. आनी दुसरो म्हटल्यार जे ऑर्गनायझर आसा तेंचेरूय कारवाई जावपाची आमची विनंती आसा, तांकां अरेस्ट करपाची आमची विनंती आसा, आमचो डिमांड आसा.